एक्चुअली आमी बुल फायटर लागून स्टार्ट केला सेंट्रल आसून लायक केरला मद्रास हे मी स्टार्ट करपाक प्रयत्न केला आनी पेपराचेरूय आयिल्लें आसा तेच भाशेन आमी फॉवर्ड वचोंक करता हे पाटी आमी बील हे असेंब्लीक आतां ऑगस्ट हावजाक आमी बील पास घातलेले आनी दुसरे MLA कोणें आमी मागलां म्हणजे सपोर्ट करचो म्हणून आयदर इट वील गो थ्रू फ्रांसीक ऑर आमचो रिजनलाच्या हाडून सॉरी विष्णूच्या हाडून विष्णू फॉवर्ड करता तर आमी दुसरे MLA बी आसा तांकां सांगना सपोर्ट करता बेंजामीन हांवें तर थिंगासर रिजनल आतां विजय ते वयतात विजयानूय एक्सेप्ट केला सगळ्याकूच जाय इट इज अ स्पोर्ट्स गोंयचो स्पोर्ट तो कल्चर म्हणटा दॅट इज अ कल्चर त्या बुल फायट म्हणजे एक पावर दाखोवपाचो दोन बुलांचो आपलो बूल कितलो स्ट्रॉंग आसा ते पावर दाखोवपाचें एक गेम ती तर आतां बॉक्सींग इफ यू सी बॉक्सींग पयलो म्हणटा रेसलिंग पयलो म्हणटा काडून मारता जो इंजर्ड जाता मनशांक तर मातसो स्पोर्ट आसा लायक अ किक बॉक्सींग तसले स्पोर्ट्स आसा तर हे एनिमलाचो स्पोर्ट्स कित्याक गोंयांत आमचे 4 MP आहात काँग्रेस आनी BJP दुसरे खूब कारस्थानां करपाक जॉयंट वेंचर करतात हांगाय तांणी जॉयंट वेंचर करचें आमचे 2 सेंट्रल मिनिस्टर आहात अशें केन्नाच गोंयाक इतले पावरफूल कॅबिनेटान प्रेजन्स मेळूंक ना सो तांणी आमचे गोंयचे कल्चर विसरुचें न्ही दर जल्लीकट्टू इज नॉट क्रुएल्टी टू एनिमल देन दिर्यो इज ऑल्सो नॉट क्रुएल्टी टू एनिमल वी वील प्रूव इट हाव इट इज नॉट if safeguards are to be taken we will take those safeguards we will have to equate जल्लीकट्टू टू दिर्यो सरकार तांचो आहा पास करून दाखया आमचो सरकार आसलो जाल्यार आमी सांगपाचें पास करपाचें म्हणून एंड वी वूड टेक इनफ सेफगार्ड्स टू प्रिवेंट क्रुएल्टी टू एनिमल्स इवन दे आर फायनली ते गोरवांक ते पोसतात ते तांकां व्हरून मारनात न्हय दे आर नॉट बुचर्स दे आर ऑल्सो टेम द बुल्स आज जल्लीकट्टू इज टेमिंग ऑफ द बुल दिर्यो कॅन ऑल्सो बी इक्वेटेड टू टेमिंग ऑफ द बुल MLA नेक्स्ट इयर इलेक्शनाक वचपाचें आहा MLAनी चिंतपाक जाय लोकांक कितें जाय तें थोड्या लोकांक दिर्यो नाका आसतल्यो पूण खूब लोकांक दिर्यो जाय सेकंडली हें एक गोवा सेंट्रीक स्पोर्ट जो दुसरे कडेन खंय ना एक दीस इज स्पेसिफीक टू गोवा आनी गोंयाक एक युनिकनेस आमी आमची डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी स्पेशल स्टेटस म्हणटा तो स्पेशल स्टेटस दिर्यांक दिवपाची गरज आहा आनी ते दिवपाक आमी झगडटले